मुखेल वोळ इश्टा वयले सुवातेर वचून बस नियाळा कादार जे मापान तूं दुसऱ्यांक दिताय तेच मापान देव तुकाय दितलो ही म्हणणी आमकां जायते शिकयता। चेन्नई शारांतल्या एका खेड्या गांवांत एक गिरेस्त हॉटेलकार अशें सांगतालो, एक दीस एक गरीब वस्तोरी 2 इडल्यो घेवंक आयली। इडल्यो सोंपल्यो देखून मसाला डोसा व्हर म्हूण सांगतोच ते वस्तोरेन म्हणलें 2 इडल्यो दोगांक पावतल्यो पूण एक मसाला डोसा खावंक दुसरो उपाशी उरतलो। ही तिची उतरां हॉटेलकाराक नाका पुरो जाली। देवान म्हाका हे दोंद्या वयर व्हड गिरेस्त केला। आयज जावन हांव एका रुपयान 2 दिसा 30 गरीब लोकांक जेवण दितलो म्हूण निर्णय घेतलो आनी हें तो आयज पर्यंत करीत आसा। जितलो तूं व्हड तितलो तूं ल्हानविकायेन चल हें आयचें वाचपां आमकां शिकयता। जेजू देवाचो पूत जावनूय सदांच ल्हानविकायेन चल्लो। गरीबांक, अनाथांक, तोंट्यांक, कुड्ड्यांक, पांगल्यांक आदार दिवन तांचें जिवीत ल्हवू केलें। आपल्या शिसांक सदांच सर्गीच्या वस्तूंचेर नदर दवरून ल्हानविकायेन चलूंक शिकयतालो। आमचें व्हडपण कुशीन दवरून ल्हानविकायेन आमी दर दिसाक सोर भोंवती नदर मारून दुसऱ्यांच्यो गरजो पिडेवंतांक, गरजेवंतांक, दुडवांचो आदार दिवन सारल्यार अदीक म्हत्वाचें। म्हजो थाराव म्हजें व्हडपण कुशीन दवरून ल्हानविकायेन गरजेवंतांक आदार दिवंक वावुरतलें।